ड्राफ्ट SIR आता फायनली भायर सरलो 16 तारखेच्यान डिसेंबराच्या आनीक तो रोल वेबसायटीचेर आसा. ताचेर तुम्ही पळोवंक शकता. हांवें म्हजें नांव पळयलें आनी म्हजें नांव आसा. तुम्ही तुमचें नांव चॅक केलां? तुम्ही तुमच्या घरच्यांचें नांव चॅक केलां? तुम्ही तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांचें नांव चॅक केलां? गोंयकारांनो, तुम्ही तुमच्या शेजाऱ्याक सुद्दां तांचें नांव चॅक करून, जांकां सगळ्यांकूच पॉसिबल नासता वेबसायटीचेर चॅक करपाक, तांचें नांव चॅक केलां? आतां जायते जाण म्हाका विचारतात की सुप्रीम कोर्टान आसा न्हू मॅटर. सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसा हाचो अर्थ असो न्हय खंय सुप्रीम कोर्टान ते SIR सगळें कॅन्सील करून किंवा रद्द करून उडयलां. सुप्रीम कोर्टान चलता ऑन इट्स ओन मॅरिट्स. केन्ना कितें जातलें, कितें आउटकम येतलो आमकां खबर ना. पर्सनली म्हाका दिसता की SIRान कांय लॉजीक म्हणटा ती ना. कित्याक म्हणून हो SIR जाय आसलो तें आमकांय कळना. पण सुप्रीम कोर्ट डिसायड करी पर्यंत तुम्ही तुमचें नांव सिक्युअर करपाची गरज आसा. म्हणून हांव परतो परतो तुमकां प्रश्न विचारता आनी आनीक एक फावटी विचारता, तुम्ही तुमचें नांव चॅक केलां? आनी करून तुमकां कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार तुम्ही कॉमेंट सेक्शनान घालून आमकां धाडचें, नाजाल्यार डायरेक्ट मेसेज करची.